मोगाच्यानो आदल्या हप्त्यांत आम्ही संतोष आणि बरोवसो या दस्तावेजाच्या दुसऱ्या भागांतल्या दुसऱ्या अध्यायाविशांत नियाळ केलो आणि आज आम्ही तिसऱ्या अध्यायावयर नियाळ करूंक मुखार सरतले हांव. देखून तुमकां सर्वांक हांव स्वागत करते आसतना नियाळ दितल्या फादर वलेरियन सिक्वेरा हांकांय हांव स्वागत करता. वेलकम फादर. पयलें जावन फादर, या तिसऱ्या अध्यायाचे तकले नांव कितें आनी हातूंत कितले भाग आसात? या तिसऱ्या अध्यायाचे नाव जावन आसा इकॉनॉमिक अँड सोशल लाईफ, आर्थीक आनी सामाजीक जिवीत. हातूंत दोन भाग आसात. पयलो भाग जावन आसा आर्थीक डेव्हलपमेंट, इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट या आर्थीक अभिवृद्धी. आनी दुसरो भाग जावन आसा या आर्थीक आनी सामाजीक या जिवितांत थोडी तत्वां, मूळ तत्वां आमी समजचे आनी ते मूळ तत्वां या आर्थीक आनी सामाजीक जिवितांत आमी पाळचे म्हणून आमकां वतिकन महासभेचे दस्तावेज आमकां आपणावन दिता. तर फादर, मनुष्याच्या आर्थिक जिवितांत आणि सामाजिक जिवितामध्ये एका रितीचो संबंध आसा. या संबंधा विशांत हे दस्तावेज कितें उलोवन आसा? वावर करचो मनीस या वावरा मुखांत आर्थीक परिस्थिती ती कशी बदलता, असो प्रभाव कितें मनशाचेर, वचचो प्रभाव आसा समाजाचेर. जर तर आर्थीक बदलावण, आर्थीक अभिवृद्धी ही सारक्या वाटेन आसा आनी ही सारकी वाट समाजय वळखून घेता आनी समाजाचें बदलावण आसा. जर तर अनितीक बली जाल्ली आर्थीक परिस्थिती असल्यार समाजांत अनीत आसतली. जर तर भलायक बरीत आर्थीक परिस्थिती आसा समाजांत आनीक ह्या क्षेत्रांत समाजांत भलायकी आसतली. ए गुड इकॉनॉमिक पॉलिसी contributes to the good growth of the society. A good society will also in turn help for a proper economic growth of the society. देखून एकामेकाक संबंध आसा. बरी समाज, बरी आर्थीक परिस्थिती असो करून आदार जाता आनी बरी आर्थीक नीत या बऱ्या समाजाच्या अभिवृद्धीकी ती कारण जावन आसा. आधुनिक संवसारांत आर्थीक जिविता विशांत हे दस्तावेज कितें सांगता आनी खंयच्या पुरा अंशाचेर चड महत्व दिता? सुरवातेकी आमी समजूचे मनीस जावन आसा समाजाच्या आनीक आर्थीक क्षेत्राचो उगम, तो केंद्र आनी तो शेवट जावन आसा. The human person is the source, the center, and the purpose of any activity, social or economic. त्यापासून तो समाजाच्या अनेक आर्थिक क्षेत्रांत मनशाचे मुळावे आपणे आनीक मनशाक प्रोत्साव, मनीसानुसा केंद्र अनशें मनशाक संपूर्ण आधार दिवन हाच्या मुखांतर समाजाचे बरेपण आसा करूंक आमकां वो अध्याय आमकां आपयता. मुखार आमकां हे दस्तावेज उडा सारता गे ह्या आर्थीक क्षेत्रा मुखांतर मनीस आनी मनशा जिवीत, समाज जिवीत मस्त बरेपणांत ते फुडें सरल्ले आसा म्हणून. आनीक मनशा मदलो संबंध वाडला, तो बरो जाला. ते मात्र न्ही, राष्ट्रामध्ये ऑन द इंटरनॅशनल स्पियर वो
आर्थिक क्षेत्र मुखांतर संबंध वाढला आणि अशें मनशांच्या समाजाच्या राष्ट्राच्या बरेपणाक हे आर्थिक क्षेत्र फुडें आयिल्लें आसा. पूण आमकां जाग येता पवित्र सभा. जेन्ना आर्थीक परिस्थितीत इतले चड जावंक शकता की दुडवा वरवीं त्या दुडवा पासून जर तर मनशा वापरचे, मनशाचें चड म्हत्व दूड आनी एक लाभ जोडचे, अशें करता आसतना घुसपड गोंदावळ जाता, अनित उपजता, राष्ट्रामध्ये मनशामध्ये समुदायामध्ये मनस्ताप उपजता आणि शांती बिगडोवंक कारण जाता. ह्या पासून हे दस्तावेज वांजेलाच्या उजवाडान आमच्या मुखार थोडी तत्वां दवरता. वांजेलाच्या उजवाडांत आनीक नैतीक मोलान धरून कशें एक क्षेत्र आमी मनशाकच केंद्र करीत आनी ताचे मुखांतर देवाचें मांडवळ मनशांत समाजीतय कितें आसा आनी कशें करीत म्हणून आमकां हें सांगून आसा. आता आमी आर्थीक जिविता विशयान समजल्या हे आमकां संबंध वाडयता. तर हे दस्तावेज आर्थीक अभिवृद्धी विशयान कितें सांगता? आमी थोड्या उत्तरान समजूं. आर्थीक अभिवृद्धी मनशाच्या सेवेपासून इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट इन द सर्व्हिस ऑफ मॅन. कशें हांवें प्रस्तावान सांगलें, मनीस जावन आसा उगम, केंद्र आनी शेवट. ह्या आर्थीक अभिवृद्धीचो यंत परत उखलून धरता. आनीक मनीसित जायचे ह्या आर्थीक अभिवृद्धीचो घडणार म्हणून आमी. ही इज द सोर्स. आनीक ताका दिवचें म्हत्व ह्या कारखान्याक, ह्या विविध हातेरांक दिवंक जायना. जे कितें हातेरां आसात, द टूल्स, या कितें आतां नवी सवलत आयिल्ल्यो आसात इंडस्ट्रियल फिल्डांत या तांत्रीक क्षेत्रांनी, ते मनशाक बदलूंक जायना. कित्याक मनीस जावन आसा ह्या तांत्रीक हातेरांचोय तो घडणार तो जावन आसा. त्या पासून हर एक जे कितें अभिवृद्धी जाता आर्थीक क्षेत्रांत, ती अभिवृद्धीचो उद्देश जायचे मनशाची सेवा करूंक, इन द सर्व्हिस ऑफ मॅन अँड सोसायटी. आनीक ही आर्थीक अभिवृद्धी मनशाच्या वावरा मुखार वेता आसतना त्या मनशाक फावो तें मोल दिवंक तें आसा. आमकां दस्तावेज आमच्या मुखार एक शब्द दवरता. जेन्ना ग्रेस्तकाय ह्या आर्थीक अभिवृद्धी ती सरता आसतना अभिवृद्धी जाल्ली राष्ट्रां अभिवृद्धी जायनातल्या राष्ट्रांचेर थोडे अधिकार चलोवंक साध्य आसा, ते सारकें न्ही. आनीक एका वेळार मनशाची लग्झरी एक ग्रेस्तकायान जिवन संवसाराच्या मजेन जिवनची बरी आसता आसतना समाजान ती राष्ट्रांच्या लोकां मदीं एक अंतर आसा. थोडे ग्रेस्त उरतात आनी थोडे मस्त दुबळीकायांत दळदळपणांत ते शेवटतात आनी ते कश्टातात. आनीक अशें आसता आसतना आमच्या मुखार पयस सभा दवरता असलें कॉम्पिटिशन. आमींत ग्रेस्त जायचे आनी हेरांनी दुबळे जायचे, असलें तत्वां कितें करतात ह्या आर्थीक अभिवृद्धी हाडूंक शकनात. ती तसली अभिवृद्धी, ती आर्थीक अभिवृद्धी फावो ती न्ही, सारकी न्ही म्हणून आमच्या मुखार हे दस्तावेज दवरता. फादर, तुमी सुरवेरेंत सांगले वांजेलाच्या उजवाड्याचेर होंदून मनशाच्या सामाजीक आनी आर्थीक जिविताक संबंध जाल्ले आनी तांकां
बऱ्या वाटेन मार्गदर्शन दिवची थोडी तत्वां आसात म्हणून खंयची ती तत्वां आनी आमकां कशें मार्गदर्शन दिते आसात. बरें सवाल फादर स्टीवन हे मनीस इदूळ सांगलें जावन आसा उगम केंद्र आनी शेवट हे सौर अभिवृद्धीचो जावन दी समाजीक या जावन दी आर्थीक या खंयच्या क्षेत्राची. मॅन इज द सोर्स, इज द सेंटर आनी इज द ऑब्जेक्टिव्ह, इज द एंड. वांगडा चंद्रन म्हळ्यार आमच्या मुखार दवरता दस्तावेज मनीस आपल्या वावरा मुखांतर देवाच्या वावरांत भागीदार जाता आनी अशें मनशाची अभिवृद्धी जाता. आपल्या वावरा मुखांतर मनीस आपणाच्यो गरजो मात्र न्ही, आपल्या कुटुंबाच्यो गरजो, समाजाच्यो गरजो हाका तो फाटींबो दिता आनी अशें राष्ट्रांच्या गरजांकी तो पावता. जेजू क्रिस्तचो वावुरलो आमकां उडास हाडटा हें दस्तावेज ताणेंच वावर केलो आनी ह्या वावरा मुखांतर ताणें कसल्या हर एका वावराक एक ताका गण आनी एक मान आसा, डिग्निटी, रेस्पेक्ट हें आसा म्हणजे जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत आमकां दाखयल्लें आसा. अशें म्हणटा आसतना हे तत्व ही जावन आसात जेजू क्रिस्त वावुरलो देखून आमी वावुरता आनी देवाच्याच कामांत आमी वावराडी जाता आनी अशें देवाचें योजन आमी तें आनीक संपूर्ण काडूंक आमचें कितें आमचो पात्र आमचो वावर आमी दिता. पूण आमकां सांगता उडास हाडटा हे तत्व ही जावन आसात मनीस ताच्या गरजां मात न्ही हेरांच्या गरजां पासून ती आपलो वावर दिता, समाजाच्या गरजांकय आपलो फाटींबो तो दिता, राष्ट्राचे बरेपणी जाता आनी आंतरराष्ट्रीय मट्टार कितें बदलावण येता म्हणून. अशें आसता आसतना जेन्ना मनीस वावुरता आसतना ताणें चिंतूंक जाय आपणाच्या वावरांत ताका तृप्ती मेळटा गे म्हणून. आतां आमी सांगचें जाल्यार साबार कायदे आसात, लेबर लॉ म्हणटा आमी. ह्या वावराड्याची थोडीं हक्कां जावं पुरो आवयचे हक्क, एका स्त्रियेचे हक्क, दादल्याचे हक्क, ताका रजा आनी ताका इन्शुरन्स ताका मेळूंक जाय आनीक ताची सेक्युरिटी, ताची भद्रती, सेवा भद्रती म्हणटा आमी हें जाय ताका. हे सगळ्याच्या विशयांत हें दस्तावेज आमकां सांगून आसा. ताची भलायकी, ह्या कुटुंबाची भलायकी, भुरग्यांचें शिकप, रावंक घर, काम करचें सुवात, एक बरें एक नितळ आनी एक भलायकी बरीत वातावरण, ताच्या उत्तर भायर या ताच्या भलायकी क्षेत्रांत समस्या आसता आसतना कसो आदार दिवेत, हे सगळें सोशल वेलफेअर मेजर्स हाच्या विशयांत हे आमकां हें दस्तावेज सांगता. देखून आतां हें वातिकन महासभा जावन साबार शेंकडे जाले पूण आमी पळयता आमच्या आतां इन ऑर्गनायज सेक्टर आनीक एक संघटीत क्षेत्रांनी हे साबार तत्वां आसात आनीक हे मनशाक आदार दितात. हय म्हळ्यार वावर करच्या मनशाक फावो ती रजा आनी ताका दिवचो पाग, सॅलरी म्हणटा आमी, ताच्या गरजां मात न्ही ताच्या कुटुंबाच्या गरजांक, भुरग्यांच्या शिकपाक, कुटुंबांत आसच्या पिडेशेक कितें एक आदार जावंक, रावंक एक घर, असल्या मुळाव्या गरजांकय पावूंक जाय म्हणून आमकां सांगतात. ताका रजा आनीक कुटुंब सांगता ताका कितें संतोश भोगूंक अवकाश, हें सगळें आमच्या मुखार हें दवरून आसा. आमकां जागयता साबार समाजांनी हे भावरड्यांक फावो तो गौरव ना. एक कडेन म्हणटा हें दस्तावेज इन सम प्लेसीस सॅडली ए कायंड ऑफ स्लेवरी इज स्टील देर. एक तरेचें गुलामपण तें अजुनूय दिसून येता अशें म्हणून आमकां दस्तावेज आमकां हाडटा. गुलामपण म्हळ्यार कितें तें स्वतंत्र ना. तो मनशाक एक वस्त बरी ताका वापरतात. आनीक हें दस्तावेज फुडें असो म्हणटा वावराड्याक द एम्प्लॉय आनीक
काम दिल्या दातराक एम्प्लॉय तांची सांगत कितें आसा 6 जबाबदारी आसा द को रेस्पॉन्सिबिलिटी वावराडी काम करता निस्वार्थी तरान हाच्या मुखांतर काम दितल्याच्याकय ताका फायदो आसा आनी जो कोण काम दिता वो फायदोय ताणें वांटून घेजय कायद्या प्रमाणे वांटून घेजय काम करच्या मनशाक तांच्या अभिवृद्धीक ताणें वावुरची म्हणून तांच्या भद्रतेक वचत आनी तत्व जावन आसा रायट टू इन्वेस्टमेंट भंडवळ घालूंक हक्क जावन आसा ह्या आर्थीक क्षेत्रांत हाच्या मुखांतर मुखली दिशा ह्या भंडवळा मुखांतर कशी आसची म्हणून आमकां दाखोवन आसा आनी एक जावन आसा मार्गसूची तत्व म्हणयत रायट टू ओनरशीप ऑफ प्रायवेट गुड्स हांवें मनशान ताणें वस्ती घेवीत आपणाच्या बऱ्यापणाक असो कुटुंबाच्या बऱ्यापणाक असो पूण हांगा एक सांगता इज नॉट ए मोनोपली हांवेंच घेतलां तें म्हज्या एकल्याचें मात बरेपणाक थंय ना तें म्हजें बरेपण आसा ताच्या मुखांतर हांवें उगडास दवरचें समाजाचेंय बरेपण थंय आसतलें म्हणून कशें हांवें सांगल्या सुरवातेर आमकां दस्तावेज आमकां उगडास हाडटा जर तो तुजो भाव गरजेन आसा भुकेता त्या कांडी जय तुवें तुगेलो मित्यान तुमकां कारण जाता म्हणून देखून जेन्ना आमी हुजयता आमकां तें जाय हें जाय पुरा म्हणटा आमी पळयचे हाच्या मुखांतर हेरांक बादक जाता गी ह्या हेरांक समाजीक राष्ट्राक बरें जाता गी हें आमकां समजूंक ही आर्थीक अभिवृद्धींत आनी हाच्या मुखांतर समाजीक अभिवृद्धी कशी जायची म्हणून आमकां हे दस्तावेज सांगता हें जावन आसा एक व्हडलो एक अध्याय जावन आसा हाच्या मुखांतर थोडी तत्व हांवें दवरली पूण हाचे विशीं मस्तमी शिकयत द लेबर लॉस वावरड्यांचे तांचे पासून केल्ले कायदे आसात तांचे हक्क आसात तांणी कितें गरज जाय आनी मनीस आसा केंद्र सर ह्या वावराचो आनी एका कारखानो आसूंक पुरो या उरलें कितें आसूंक पुरो हें सगळें आसल्यारय मनशाच्या हातांचो वावराक प्रमुख मोल ताका दिसचें म्हणून दुसरें एक निमाणें सांगचें जाल्यार एग्रीकल्चर आनी इंडस्ट्री कारखानो आनी एक कृशी तूं पळयत आसतना तें आमच्या मुखार हाडटा तेन्ना कारखान्याचे चड मावत देत आसतना थोड्या फावटी आमी मस्त फावटी तें एग्रीकल्चर कृशी कितें थोड्या फावटी आमी उणें म्हत्व दिवन तें घुसपड गोंदळ कारण जावन आसा तुका आमी सांगीत संक्षिप्तरान हो अध्याय हे फावो ती आर्थीक सुदारण केल्यार समाजाचें सुदारण जाता आनीक मनशाची हक्कां आनी मनशाचे कायदे ह्या क्षेत्रांत सारके पाळल्यार पयशा समाज आनीक बरी जावंक कारण जाता म्हणून हें जावन आसा मोगाच्यानो आतांच आमी तिसऱ्या अध्यायाचेर नियाळ केलो आनी आमी संक्षिप्त रितीन समजून घेवचें जाल्यार वांजेलाच्या उजवाडान थोडी तत्वां आमकां दिल्यांत सामाजीक आनी आर्थीक अभिवृद्धी पासत आनी लास्ट फादरान सांगले बरी आर्थीकता बरो समाज बांदूंक सहकार दिता आनी बरो समाज बरी आर्थीकता रुपीत करता आनी आमची हक्कां आनी मौल्यां सारकी सांबाळल्यार बरो संसार रुपीत जाता म्हणून हें दस्तावेज सांगता म्हणून आमकां समजयिल्लें आसा देखून तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना फादर वलेरियानाकी देव बरें करूं म्हणटा ह्या अध्यायाचो आमकां नियाळ दिल्ल्या पासत मुखल्या अध्याया पासत मुखल्या दिसांनी आमी नियाळ करतले देव बरें करूं